एदोळस तुझ्या पुताक आंतरेर सडयलाई. Hear our prayer, O Lord. आमचे मध्ये आसा आमची रोजीबाई, हिलरीची मम्मी. तिका मोगान रोजीबाई म्हणटा. एक दीस हांव तांच्या कुटुंबाक गेलो आनी अशें कुटुंबाक वयता आसतना हांवें आल्तरी मुखार रावन मागणें करूंक आरंभ केलें. मागणें जाल्या उपरांत हांवें आल्तरी वयर पळयलें. सकयल सांता भक्ताचे फोटो आसात. बागेवन कुटुंबाची फोटो आसा, मागीर सांत आंतोनीची फोटो आसा, वेलंकणी सायबिणीची फोटो आसा आनी ताचे बराबर हिलरीचोय फोटो आसा. हांवें रोजीबाई कडेन विचारलें, बाये कितें? एदोळस तुज्या पुताक आंतरेर सडयलाई. आनी तिणें म्हणलें ती उतरां, फादर म्हजी आशा कितें गी म्हळ्यार म्हज्या पुतान एक दीस आंतरेर सडोंक जाय फादर. ती आशा पुढच्या दिसा मेयाच्या 13 दिसा जारी जाली. रोजीबाये तुजो पूत आंतरीचो जालो.